ताजो मुद्दो कितें आसा तो म्हणटा की ताजेर चर्चा जावंक जाय आसली, म्हणजे एजंडाचेर न घालता इन डिटेल की बाबा हांगा आज हाऊस टॅक्स टॅरिफ जे आसा हे इन्क्रीज काय कितें करप हाजेर चर्चा न जाता तो टॅक्स वाडयलो अशें ताचें म्हणणें. आतां चेअरपर्सनान जस्टिफिकेशन दिलां की कम्पेर्ड टू अदर म्युनिसिपालिटीज ज्यो बी क्लास म्युनिसिपालिटी आसा ताचे कंपेरिजनान आमी टॅक्स वाडयला अशें ते म्हणटात. आतां हाऊस टॅक्स हे म्युनिसिपालिटीचे इन्कमाचे म्हाका दिसता मुख्य स्त्रोत. म्हणजे हाऊस टॅक्स आसता, ट्रेड लायसन्स फी, सॉपर टॅक्स, मागीर सॅनिटेशन फी, कन्स्ट्रक्शन लायसन्स फी, पण हातूंत मेन स्तोत्र म्हणटा ते हाऊस टॅक्स. आतां हाऊस टॅक्सान जी वाड जाल्या ताका काँग्रेस पार्टीचो विरोध म्हणजे ती इतकी भरमसाट एकदम जावंक जायनाशिल्ली. जशी 7ची 15 केली ती टप्प्याटप्प्यान जावंक जाय आसली. 2016-2017 ते म्हणटा की ऑडिटरांनी ऑब्झर्वेशन काडिल्लें की तुमचो टॅक्स हो कमी आसा. तेन्नाचे जे पॅनल आशिल्लें त्या पॅनलान हाजे कडेन दुर्लक्ष केलें. म्हणटकीर आतां जेन्ना टॅक्स वाडलो तेन्ना हो बर्डन एकदम आयिल्लो आसा. आतां जो 7चो 15 जालो हो एक 100% वाड जाली तो पर्यंत ठीक आसा. म्हाका दिसता की 7चे 15 केले रेसिडेन्शियलाक म्हाजें पर्सनल ओपिनियन की 7चो 15 ओके. पूण जो 20चो 100 जाला जो जवळपास 400% वाड जाली, म्हणजे चौपटीन वाड, 5 पटीन म्हटल्यार जाता. 20चो 100 म्हणजे 5 पटीन वाड जाली. ताजेर विचार जावचो तेन्ना तेका नागरिकांक सुविधा मेळपाक जाय. आज आमी फोंडेचो जर सरासर विचार केलो जाल्यार सुविधाचो प्रत्येक स्तराचेर आज अभाव आसा. आमी पळयतात की पयली एक बात घेवया गोष्ट म्हणजे फोंडेच्या नागरिकांची सुरक्षा. आज चोरयो जाता, वेगळ्यो वेगळ्यो वायट घटना घडटा, पूण फोंड्यान आज CCTV सर्वेलन्स कॅमेरा खंयच ना. हे फोंडेकारांक मेळपाक जाय काय नाका. दुसरी गोष्ट आसा आमचे आज मार्केट कॉम्प्लेक्सान सुदारणा जावपाक जाय म्हणजे गेली कितकी वर्सां आमी आवाज उठयला. खंय तरी आतां सुरवात जाल्या. म्हाका दिसता आतां एक्सटेन्शन कितें मार्केटाचें केलां आनी थंयतलो जे कपड्याचे वेवसायीक आसा तांकां ते स्थलांतरीत करतले. पूण जो प्लॅन जावंक जाय आसलो तो आजून तसो मास्टर प्लॅन मार्केटाच्या सुदारणे बद्दल जाल्लो ना. इन्कम जाय, इन्कम दितले जाल्यार थंय स्टाफ ना फॉर्म भरपाक. तो रडटा आपल्याक इन्कम जाय. दोनी कितें बाबा मेडिकल करपाक जाय, तो स्टाफ ना. तो स्टाफ रिक्रूट केले ना. जेन्ना म्युनिसिपालिटी मागता आमकां मनीस लोकांना कामाक जाय म्हणून कचरो काडा म्हणून दिवंक पडला मनीस ना म्हणटा, पयशे ना म्हणटा. जाल्यार तूं मनीस घ्या, ती सोयीच दिवपाक जाय. टॅक्स वाडयलो म्हणून आमी फाटल्यान इलेक्शन लोकांक दारां वयतले आनी म्हणटले आमकां मतां दिया. लोक आमकां विचारताले आतां जाता त्यो टॅक्सूच घेवपाक आमची कामां कोण करतलो. पळया तूं फोंड्यान कितें डेव्हलपमेंट जालो तो. डेव्हलपमेंटच्या नांवान बेश्टो टॅक्स म्हणून हाडूं नाका. बाकीची सुविधा आयज टॅक्स लोक बॅनर्स लायता, दिवाळी बॅनर येतले तांचो टॅक्स येतालो पळोवपाचो. सायनबोर्ड आहा खूब सोंपाचेर आमकां मेळूंक शकता. एकदम हो टॅक्स आहा तो हाऊस टॅक्स आहा तो कॉमन मॅना एफेक्ट जाता. कॉमन मॅना बर्डन जाता. वाडटलो तो एक टप्प्याटप्प्यान वाडोवचो आनी तेजे विचार करचो. डिस्कशनाक येवचे. एज हांव कावन्सिलर म्हाका डिस्कशनाक आपोवचो. हांव म्हाजी आयडिया घेवची आनी हेजेर कितें तरी जावचें.